काड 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 हे पळय हांगा गाडयो वचपाक जागो ना अशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा यो यो म्हाका मजेर घालची पळय हे पळय मुद्दम हो आमी म्हणटाले ही पळय गाडी कशी व्हरता पळय समज जर हो आनीक खचत जाल्यार गाडी हांगा परतूंक शकता अशी हालत हांगा आसा रस्त्याची हय ते घाले आमी हो दाखयलो हय दोनूय सायडीन आनीक थोड्या दिसांनी हे कोसळटले अख्खे कळटा पळय हांगच्यान जितले गाडयो घेवन हांगच्यान वचपी आहा सगळे जाण रावन रावन सांगता की हाजी परिस्थिती बिकट आसा थोड्या दिसांनी हे दोनूय सायडीक कोसळूंक शकता म्हणून आनी सगळ्यांची गैरसोय जातली हे सगळें सांगत आसा पळय रे परिस्थिती पळय रे म्हापश्याची परिस्थिती पळय वॉर्ड नंबर 1 हो जो रोड आहा तो कुचेले हेज्या फुडें आमचे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट म्हापसा मुन्सिपाल्टीचो आनी हांगा परिस्थिती जाल्या पळय रे कितें ती रस्तो सकयल गेला हो साको हेवटेन गेला तेवटेन गेला आतां हो चवथो व्हिडियो म्हाजो कितें तर करा दोन गाडयो सुटाना गाडयो सकयल पडटल्यो कोण मरतले जेन्ना मरतले तेन्ना तुमकां कळटलें नमस्कार हांव जितेश कामत आज बाब शेखर नायक हाजे बरोबर हांव ताज्या चॅनला मार्फत हांगा कुचेले आयिल्लो आसा एक्चुली हो रस्तो जो आसा आमी जो भाग उबे आसा भागार तो वॉर्ड नंबर 1 पडटा म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या कारण लेफ्ट हँड सायडीन गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा म्हापशेचो आनी हो रस्तो तो पळोवंक गेल्यार हो कामुल्ले वता रस्तो 3 माडार आनी हेवटेन दत्ताचें देवूळ आसा आनी हो जो भाग आसा तो म्हापसाक पडटा म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील वॉर्ड नंबर 1 हो भाग पडटा आनी हो जो रस्तो आसा तो कुचेलेच्यान कामुल्ले वता ह्या रस्त्यार आमी उबे आसा आनी जशें तुमी पळयता हो अशीर रस्तो आसा सारको आनी ह्या अशीर रस्त्यार दोनूय सायडीन हो जो कलवट मदल्यान आयला जो कलवट म्हणजे कलवट म्हणजे साखव हो साखव जो केल्लो आसा वयल्यान जो साखव कसो दिसना पुणून हाजे नॅचरल जे पावसाचें उदक आसा तें पोंच्यान वचपा खातीर त्या सायडीन वचपा खातीर हो साखव आसा आनी आज पळयत जाल्यार तो साखवाच्या दोनूय सायडीन खचला तो आनी पूर्णपणे रस्तो म्हणटा तो भितर पडिल्लो आसा आतां गाडी सुद्दां हांगच्यान वचत जाल्यार ती लवणूंक शकता अशी परिस्थिती हांगा आसा आमी आज ही जी समस्या आसा जी आमी मुद्दाम हांगा दाखोवंक सोदता यूट्यूब चॅनला मार्फत ते म्हणजे ह्या रस्त्यार हो आमी ज्या उबे आसा पळय थंय हो साखव आसा एक्चुली हो जो साखव आसा साखव म्हणल्यार कलवट म्हणटा का साखव हे जे पावसाचें उदक आसा तें ह्या सायडींतल्यान त्या सायडीन पास जावपा खातीर हांगा सकयल हाज्या सकयल ती खळी आसा ताजो हो साखव पूण आज जर परिस्थिती हांगा पळयत हो साखव दोनूय सायडीन हो मोडिल्लो आसा मोडकळेक पावला तो आनी हे सगळे हातून कोसळिल्ले आसा त्या भायर हांगा गार्बेज अशी उडयल्ली आसता हरशी वेस्ट मॅनेजमेंट हांगा सायडीन आसा हाज्या वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या दारानूच हे उडयला पळोवंक गेल्यार ते क्लीन करपाचें हांगाच सोडून दिला तांणी त्या सायडीनूच तशी परिस्थिती आनी हो फुटून आतां हो अर्द्याक पावलो रोडाच्या मुद्दम पळय रस्तो आसा तो अर्दो जाल्लो आसता लोकां हांगा जर दोन गाडयो एका बरोबर हांगा पास जावंक शकना आतां म्हाका प्रशासनाक मुद्दम हो प्रश्न विचारचो दिसता की शेखर नायक जो हांगा व्हिडियो करता तो कित्याक टायमपास म्हणून करता आज हो चवथो व्हिडियो हाज्या पयलीं ताणें बाबड्यान 3 व्हिडियो केल्ले आसा हांवें एक ताजे बरोबर व्हिडियो केल्लो आसा हे टोटल आमचे 3 जाले आनी हो आतां चवथो व्हिडियो आतां म्हाका सांगा हे प्रशासन म्हणटा ते सारके निर्लज्ज जाल्ले आसा कशें म्हाका दिसता तांकां कोणाचेंच पडिल्लें ना आमी हांगा बेश्टे टायमपास म्हणून येना हांगा लोक जे आसा हो जो शेखर नायक यूट्यूब चॅनल म्हणटा पळय हो लोकांचो आवाज तो शेखर नायकाचो किंवा जितेश कामतीचो आवाज न्ही तो आमी लोकांक खातीर उलयता जेन्ना लोक बाब शेखर नायकाक फोन करता म्हाका फोन करता मुद्दम सांगत आसा की बाबा वचा थंय व्हिडियो करा ते कित्या खातीर आमकां सांगता की व्हिडियो मार्फत हांगची परिस्थिती प्रशासनाक समजुची त्या आमदाराच्या नजरेक येवची आनी त्या आमदारान बाबा ते कोण ऑफिसर आसा तांकां सांगचें आनी हें करून घेवचें
पूण आज वर्सभर जाले काय वर्सा परस चड जाले तुमी हांगा कांयच करिना. म्हणजे तुमकां एक तर मत मारला नाल्यार तुमकां लोकांचे पडून वचूंक ना. हो लक्षांत दवरा, प्रशासनान एडमिनिस्ट्रेशनान हे लक्षांत दवरूंक जाय, त्या आमदारांनी हे लक्षांत दवरूंक जाय की हो चॅनल जो आसा तो लोकांचो आवाज आसा आनी लोकांनी परत परत फोन करून आमकां सांगिल्लें आसा म्हणून 4 हांगा व्हिडियो करचे पडले. आमी हांगा आमचो वेळ वचना म्हणून येना. हे पळय हे कितें, ही परिस्थिती आयची न्ही. फाटीं जेन्ना एकदां व्हिडियो केल्लो 2-3 व्हिडियो जातकच मागीर हांगा मातशें डांबर घालें ताणें हाडून. पूण डांबर घालें की काम जालें. अरे हांगचे कलवडा ते फुटला, फाल्यां हे पूर्ण कोसळपाची शक्यता. तेवटेन जर आमी पळयत शेखर बाब तेवटेन आमी दाखोवया, हय तेवटेन पळयत जाल्यार पूर्ण ते सकयल्यान फुटला आनी तेवटेनूय रस्तो कोसळटलो. आनी दोनूय रस्ते जर कोसळत दोनूय सायडीन जाल्यार मदीं जागो कितें उरलो तो. आतांच पळय एक गाडी वता दुसरी गाडी हांगा वचूंकच शकना. त्या भायर रातचो जाका कल्पना येना ह्या रस्त्याची, असो रातचो जर कोणी हांगच्यान बायकर गेलो 2 व्हिलर गेलो तो पडूंक शकता. 4 व्हिलर सुद्दां हांगा लोवडूंक शकता, अशी परिस्थिती आसा. त्या भायर हांगाची हो लायटीचो खांबो आसा पळय हो शोपीस, ही लायट आसा ती शोपीस, ती लायट चलना. ताची परिस्थिती पळयल्यार कळटा पळय, ती सगळी कळमेल्यार वाट लागल्या ती, ताजेर कोणेच केन्ना लक्ष दिवंक ना. सो ह्या पूर्ण रस्त्याक एक्चुअली लायटींची गरज आसा. हांगा रातचो जो काळोख आसता आनी ह्याच काळखाचो फायदो घेवन खूब जाण हांगा गार्बेज उडयता, अशी परिस्थिती हांगा आसा. आनी ह्या काळखा खातीर हो रस्तो कितें जाला तो दिसना. आतां हांगचे लोक चडशे जाण आसा ते कितें करता, चडशे जाण हांगाचे लोक आसा ते सांबाळून येता, तांकां कल्पना आसा ह्या रस्त्याची. पूण जर नवखो कोण मनीस आयलो जाल्यार तो थंय एक तर तो लवणून थंय पडटलो, 4 व्हिलर सुद्दां लवणूंक शकता अशी थंय खाच आसा. पूर्ण सकयल खळी ती. आनी हांगा जर टायर भितर वचत ते कोसळ्ळा सो गाडी परतूंक शकता, अशी हांगा परिस्थिती आसा. प्रशासनान हाजें गांभीर्य लक्षांत घेवचें आनी बेगींतल्या बेगीन हाजेर उपाय योजना करची. तेजे सकयल भाग गेला तो म्हाका दिसता आतां पूर्ण ते रिपेर करचे पडटले. पूण सद्या टेम्पररी कितें तरी हांगा करचें, येवन इंजिनियरांनी हांगा येवचें, इन्स्पेक्शन करचें. बाब शेखराकूय अपोजत तुमी इन्स्पेक्शन करना, कारण लोकांक कळूंक जाय की तुमी इन्स्पेक्शन केलें. सो इंजिनियरांनी हांगा येवचें, बेगींतल्या बेगीन इन्स्पेक्शन करचें. आतां जर टेम्पररी कितें करूंक मेळटा जाल्यार चवथी पयलीं करचें आनी मागीर मेजर जो वर्क आसा तो करून घेवचो. हे बे हेवटेन पळय म्हाका मरे खा, हे बे हांगा पूर्ण पळयत न्ही तेवटेन पूर्ण पळय, हे पळय हो हांगच्यान दिसता पळय कलवड आसा तो बँड जाला पूर्ण. ती पायपां बी बँड जाले, पायपाय मोडटली कारण ती उदकाचे पायप ते, ताका सपोर्ट कसलोच ना. आनी तो वयर जे गुणे आसा ते ताजेर पडल्या आनी एक दीस हे सगळे घास करून कोसळटले आनी कोण जर तेन्नाच तावडीक सापडत जाल्यार तोही हाज्या सकयल वतलो गटरान, अशी परिस्थिती हांगा आसा. हय गुणे सगळे पडले, ते कोसळ्ळा ते सगळे पळय, पोंचे गुणे सगळे सुटून पडल्या आनी रस्तो सकयल देंवला तो, रस्त्याक चेपां पडल्या सगळी. हेवटेंतल्यान रोड खचला, तेवटेन रोड खचला, पूर्णपणे खचिल्लो आसा रोड. जर आतां बेगीन रिपेर करना जाल्यार पूर्ण हो भागूच कोसळटलो एक दीस आनी सगळ्यांची गैरसोय जातली. म्हणून बेगींतल्या बेगीन हे प्रशासनान एडमिनिस्ट्रेशनान हाका कोण लागता, कित्याक म्युनिसिपालिटी हे करूंक शकता, PWD करूंक शकता. कित्याक चड जर फंड्स लागता जाल्यार ते PWD घेता, PWDन हांगा कलवर्ड करचो नाल्यार म्युनिसिपालिटीक जर तितले फंड मॅनेज जाता जाल्यार म्युनिसिपालिटीन हांगा कलवर्ड करचो. पळोवन हे पळय थंय हॉर्न मारून तो म्हणटा बरें केलें म्हणटा पळय, मुद्दम पळय हे लोक हांगच्यान वता ते सगळे त्या ताणीच कितलेशेच जाण तेच आमकां फोन करून सांगता. आतां तो गाडयेन वता तो म्हणटा बरें करता तुमी हांगा खंय, कारण तांकां त्रास जाता हांगा जे लोक रावता तांकां. अशे ट्रक बी येता हेवटेन न्हू, गाडयो चड येतात हेवटेन पळय, तेंची कितें आतां परिस्थिती पळय. करा मरे कितें तर करा मरे हांगासर. पयलेच रस्ते नेरो आहा, तितूरसून हे हांगासर मोडलेले आहा आनी तितूरसून ही जी झाडां वाडल्यात ती आमी खूब कडेन दाखयतात. ही जी आतां जंगली झाडां वाडटा सायडीकसून ती तुमी कट करिनात म्हणून. हे म्हापसा मुन्सिपालिटी अंडर येता, पळय रे झाडां पळय कितें तें
रस्तो पळय केदो आहा तो आनी जेन्ना 2 गाडी येता तेन्ना सायडीक घेताले सायडीक घेवंक मेळना. ही सगळी जंगली झाडां वाडल्यात म्हणून हांगा हें तर आतां मातशें म्हापशें भायर काडपा म्हण म्हापसानूच येता हें करा मरे कितें तर वयता थंय हेंच जाल्लेलें आहा. हरशीं पावस सोंपलो काय करता आतां एक पावस सोंपलो दुसरो पावस सोंपलो काय तिसरो पावस आतां हो तर आतां पावस कमी आहा नाल्यार आनीकूय वाडपा येते कितें